Minds of the general public and investors who have been duped by cooperative credit societies and financial institutions. Speaker sir, 2 मिनटां म्हाका मातशी दियात. स्पीकर सर, शेंकड्यांनी लोक माशेल महिला कोऑपरेटीव क्रेडीट सोसायटी म्हूण तांकां तोपी पडिल्ली आहा. 18 कोटी रुपया तांकां तोपी पडल्या. ते ही चड करून मुखेलमंत्र्याचे मतदारसंघ आमोण्या, माशेलांतली, सरावंडींग एरियांतली लोक. तांणी केस फायल केल्ली 15 जुलय 2021आन, स्पीकर सर, फोंड्या पुलीस स्टेशनार. ही मागीर इकॉनॉमीक ऑफेन्स सेलाचे कडेनूय गेली, पूण आज मेरेन कोणाकूच एरेस्ट करूंक ना, कांयच एक्शन जावंक ना. सगळे सुशेगाद आहा. स्पीकर सर, खूब सिटीजन्स जे आसात, हे सिनियर सिटीजन आहा आनी हे म्हाका जनता दरबार हांवें दिवचले घेतिल्लो तेन्ना ते म्हाका मेळिल्ले. हांव मागता मुखेलमंत्र्या कडेन की तांकां न्याय दिवचो. मुखेलमंत्र्या कडेन मागता की ह्या फ्रॉडांचेर ताणें एक कॉन्क्रीट एश्युरन्स दिवचें आनी ताजे इकॉनॉमीक ऑफेन्सीस सेलाक मातशें फास्ट करचें, especially in the case of these frauds, कित्याक सर्वसामान्य गोंयकाराक त्रास जाल्लो आहा. श्री युरी आलेमाव. एकूच मिनीट, कारण विजयान मांडला तो विशय जो आहा पळय न्ही, तो सिरियस आसा, कारण विजनरीचो विशय प्रत्येक फावटी आमी डिस्कशनूय करता आनी तो फुडें वचना. तरी तेणी कितल्यो, णव काय 10 सोसायटी म्हटल्यो. म्हाका दिसता आजुनूय आसा तश्यो सोसायटी. स सोसायटी आतां पर्यंत लिस्टेड आनी तेंच्यो कंप्लेनी आयल्या, माशेल अर्बन वुमन्स. 18, 18 आहा. हे इन्व्हेस्टर म्हणटात, पूण कोण तांची कंप्लेंटूच आयकूंक तयार ना. स्पीकर सर, तेजी कंप्लेन रजिस्टर्ड करून घेतल्या. तांचे इन्वेस्टिगेशन सुरवात आसा, सुरू आसा आनी 21आन मरे, जुलय 21, आतां जुलय 24 जाले, 3 वर्सां स्पीकर जालीं. सर, कॉपरेटिवचे आमचे कायदे अशेच आसा, तुकाय खबर आसा. कॉपरेटिवच्या कायद्यानुसार तितूनय आमी थोडीशी फाटले फावटी अमेंडमेंट केल्ली, पण हांव मॅटर फास्ट ट्रॅक करपाक लायता, स्पीकर सर.